आणि देर आर टू सायड ऑफ गोवा. ज्या जाग्यार पॉवर्टी आसा आनी ज्या जाग्यार आयज चल्ला म्हणटा पळय ते जातीचेर, धर्माचेर एक्सेट्रा, देवांचेर आयज बोटां उखलतात. एक मनीस येयलो, तेणी उजो पेटयलो, तुमी आनीक तेतून पेट्रोल घालून आनीक उजो पेटोवनाका. म्हाजी चॅनल ओपन करा, प्रिवियस 2 व्हिडिओज पळयात कितले सिच्युएशन वर्स्ट आसा आमच्या गोंयांत. ते कितले त्रास काडटात लोक, आनी सगळे लोक ते नाका जाल्ले देवांचेर हेचेर तेचेर कॉमेंट मारपाक उठल्या. वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशे आसा तुमी? देवाच्या कृपेन तुमी सगळी बरी आहा म्हणून मागता. आमी बरी आसा. ओके, तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेयर्सान, आशिर्वादान. बट तुम्ही कालची आमची व्हिडिओ पळयली आसतली, पयरची व्हिडिओ पळयली आसतली रिगार्डिंग तुळशीदास गांवकर. आमी थंय वचोन तेंच्या घराचे सिच्युएशन पळयले, तेंकां बारीक सारीक मदत केल्लेली आसा. समेस्त माझे मस्तीखोर गोवन्स फॅमिली मेंबर्स आसा, तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणूंक सोदता की तुमी फुडें सरले. दुसरी गजाल, आमची व्हिडिओज पळोवन आमचे फिडॉल बाय थंय वचोन तेणी तेका पर्सनली मदत केल्लेली आसा. थंय वचोन क्लिनलीनस केल्लेले आसा, तेंकां न्हाणोवंक घातलेलें आसा, तेका बॅड हाडलेली आसा, आनी बाकीचे बारीक बारीक मोठे आयटम थंय व्हरोन तेंकां प्रोवायड केल्लेले आसा. हांव फिडॉल बायक थँक्यू सो मच म्हणूंक सोदता. गॉड ब्लेस यू. तशेंच एक सायड तुमी गोंयची पळयलेली आसा थ्रू आउट माय व्हिडिओज. ओके, ज्या जाग्यार पॉवर्टी, गरीबसाण, विदाउट फूड, लायट ना, उदक ना, हे तुमी म्हाज्या व्हिडिओर पळयला आसतले. आनी तसोच आनी एक इन्सिडेंट, आनी देर आर टू सायड ऑफ गोवा. ज्या जाग्यार पॉवर्टी आसा आनी ज्या जाग्यार आयज चल्ला म्हणटा पळय ते ट्रेंडींग टॉपीक चल्लेलो आसा म्हणटा पळय तो आमच्या जातीचेर, धर्माचेर, ओके, आमचे लँग्वेजीचेर एक्सेट्रा एक्सेट्रा, देवांचेर आयज बोटां उखलतात लोक. फ्यू इयर्स बॅक जेन्ना हांव ल्हान आसलो आनी जे जाणटे लोक आसले, आमच्या जाणट्यांच्या टायमार, तेन्ना असो सिच्युएशन खंयच नासलो. तेंका वयल्यान आमच्या परस चड नॉलेज आसली. आमच्या परस चड जाणट्यांक आमच्या नॉलेज आसली आनी ते एकवट रावताले सगळे लोक. बट जे हांवें नोटीस केलां लायफान ह्या दिसांनी, दॅट इज टोटली हॉरेबल. कोण आमच्या गोंयच्या सायबाक कितें म्हणटा, जाल्यार कोण आमच्या परशुरामाक म्हणटा, कोण म्हणटा खंय बरयल्लेलें आसा, कोण म्हणटा आनीक कितें म्हणटा. ओके, कोण म्हणटा किडे पडल्या म्हणटा, कोण म्हणटा टेररिस्ट म्हणटा. खूब कितें कितें पळोवपाक मेळटा गायज. ओके, हें पयलींच्या टायमार आसनासलें. एकवट जाताले लोक. ओके, सगळे हेर धर्माचे लोक, क्रिस्तांव, मुस्लीम, हिंदू, सीख, सगळे तरेचे. आमचे फिशरमॅन आसा, पणजेचे, म्हापशेचे, सगळे लोक न्हू. हांव कितें म्हणूंक सोदतां, गोवा म्हणटा ती आमची युनिटीक लागून सगळ्याक फेमस आसा. मेन थिंग कितें आहा, दुसऱ्या खंयच्या स्टेटीन गेले जाल्यार लोक अशें म्हणटा, वाव, गोवान वचात आनी पळयात, उधर कितना अच्छा, सब लोक मिलजुल के रहते हैं. पीस म्हणटा ते. आनी आयज आमची पीस बिलकूल ना. एके वाटेन पॉलिटिक्स चल्ल्या, एके वाटेन घट्टर एक मनीस येता, आय डोंट नो, प्री प्लॅन्ड कितें, आय डोंट नो, तो मनीस येता, नाका जाल्ले उलयता आनी सगळे आमचे हेजी तेजी वाट लावन उडयता. आनी आयज तेजे उपरांत एवरी डे म्हाका सोशल मिडियाचेर पोस्ट दिसता, सेंटिमेंट हर्ट केलो, अमक्याक एरेस्ट केलो, सेंटिमेंट हर्ट केलो, लुकआउट नोटीस धाडलो. गायज, हांव तुमकां कितें म्हणूंक सोदता, समेस्त म्हाजे गोंयकार भाव भयणांक हांव म्हणूंक सोदता, प्लीज, एक मनीस येयलो, तेणी उजो पेटयलो, तुमी आनीक तेतून पेट्रोल घालून आनीक उजो पेटोवनाका. तुमी समजदार, तुमी सगळे गोंयकार भाव समजदार. प्लीज असले नाका जाल्ले कॉमेंट्स करूं नाका. खूब भाव भयण म्हाजे भायर आसा, UK आसा, लंडन आसा. ओके, तेय नाका जाल्ले, थोडे जाण नाका जाल्ले कॉमेंट्स मारता, नाका जाल्ले देवांचेर पास करता कॉमेंट्स. टोटली नॉट गूड. एक मनीस करून गेलो आनी तेका तेजी शिक्षा मेळटली, हेजें मिनींग असो न्हू. तेच्या सारकें आमचेय तोंड आमी बुरशापण करया. जस्ट लूक एट माय व्हिडिओज, प्रिवियस 2 व्हिडिओज पळया. एका जाणट्यागेर वचोन पळया, त्या जाणट्यागेर उदक ना,
लायट ना, खावपा सारकें कांय ना, पिवपा सारकें कांय ना, न्हेसपाक ना, बसपाक ना, उठपाक ना, न्हावपाक ना, हागपाक पासून टॉयलेटीन पासून कांय ना. एके वाटेन हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हे सगळे नाका जाल्ले सोशल मिडियाचेर कॉमेंट्स चालू आसा, जाल्यार एके वाटेन आमची परिस्थिती पळया गोंयची, पॉवर्टी. ते गरीबाक पळया, खंय तरी बाबा तेज्या घरान ते नाका जाल्लो टायम तुमचो वेस्ट करच्या जाग्यार प्लीज खंयच्या तरी अनाथ आश्रमान वचा, खंयच्या तरी ओल्ड एज होमान वचा, खंयच्या तरी गरीबाच्या, जसो तुळशीदास गांवकर शिरोड्या असल्या घरांनी वचा, पांय दवरा तुमचे आनी एक पांय त्या घरान दवरा, एक पांय भायर दवरा आनी पळया थंयसरलो एनवायरमेंट पळया, तेजेर कसले त्रास जाता आसतले ते पळया. तुळशीदास गांवकरा असलो एकूच ना, हजारांनी लोक आसा, हजारांनी लोक आसा, हजारांनी लोक आसा जे आमच्या दोळ्या फुडल्यान ना. आमचे एक ह्या टायमार आयच्या डेटीन सोशल मिडिया खूब चलता. सोशल मिडियाचेर जेन्ना व्हिडिओ पडटा, पोस्ट पडटा, तेन्ना समेस्त गोंयकार भाव भयणांक कळटा. पण जस्ट इमॅजीन हो जेन्ना कॅमेरा आमी उखलिना, हो आमी मोबायल फोन जेन्ना उखलिना, व्हिडिओ काडिना, जाल्यार खंयच्या मनशाक खंय कितें चल्लां तें केन्नाच कळचें ना. म्हाका खरें वायट दिसलें त्या जाणट्याच्या घरान वचोन, तेंगेर कसलीच सुविधा ना, तेजी परिस्थिती बिकट आसा. आनी हांव ज्या टायमार त्या मनशागेर हेल्पाक पावलो, जाल्यार हांव थंयसरल्यानूच आनी एक पोस्ट पळयता की अमक्यान सेंटिमेंट हर्ट केले आनी तेका लुकआवट नोटीस काडलो म्हणून. गायज, तुमी कित्याक कॉमेंट मारता असले नाका जाल्ले? वेल एज्युकेटेड लोक तुमी गोंयचे, क्रिस्तांव भाव म्हाजे, हिंदू भाव म्हाजे, मुस्लीम भाव सगळे तुमी वेल एज्युकेटेड. थोडे लोक भायर आसता, तुमी मेहनत करता तुमच्या फॅमिली खातीर. कितें म्हणून दवरून वयता, कितें म्हणून मेमरीज दवरून वयता, कितें तुमी तुमच्या भुरग्यांक सांगता की बाबा अमको येयलो, तेणे अशें केलें, आमीय करया तेंच्या वांगडा. जस्ट लूक, म्हाजे चॅनल ओपन करा, प्रिवियस 2 व्हिडिओज पळयात कितले सिच्युएशन वर्स्ट आसा आमच्या गोंयान, ते कितलो त्रास काडटात लोक. आनी सगळे लोक ते नाका जाल्ले देवांचेर हेचेर तेजेर कॉमेंट मारपाक उठल्या. म्हाका खरें वायट दिसलें गायज, खरें वायट दिसलें. तो मनीस येयलो, एक कट्टर मनीस येयलो, तेणी नाका जाल्ले उलयलो, तो गेलो, सुटलो आनी गेलो. तेजेर आतां लिगल एक्शन घेतात, चालू आसा, कोर्टान आहा तेजे. पण तुमी तोंड कित्याक घाण करून घेता नाका जाल्ले कॉमेंट मारून? कित्याक? जस्ट इमॅजीन गायज, एवरी डे खंय ना खंय एक चेडवाचो रेप जाता, एवरी डे कोणाच्या घरान डेथ जाता, एवरी डे खंयच्या तरी एका भावाच्या नाल्यार भयणीचो एक्सिडेंट जाता. तो काम सुटोन घरान वयता, पण तेजे आवय बापूय तेका वेट करता घरान येतलो म्हणून, जाल्यार तो येयना, एक्सिडेंटान आपणाचो जीव उडयता. ओके, तुमी पयला, तुमी आमचे इंडिये भायर कितें चल्लां तें पयला, तुमी कितें चल्लां तें पयला. ही जस्ट व्हेरी फ्यू थिंग्स जे आमी बारीक आमी डेली पळयतात सोशल मिडियाचेर. फाटी असले कॉमेंट्स पास जाल्यात येदे व्हडले मिनिस्टर नेतांचे. कितें करती बॅनर्जी, कितें म्हणटा ती, ममता बॅनर्जी मरे, कोणाचो रेप जाता जाल्यार तेका 10 लाख रुपया दितले म्हणून. कोणाचो चेडवाचो खंय रेप जालो, तेका कापून 10 लाख दितली खंय. जस्ट इमॅजीन, इज इट सो इझी? एक चेडवाचे लायफ, एक चेडवाचो सेल्फ रिस्पेक्ट इतलो इझी की तो 10 लाख उडयलो आनी त्या चेडवाक रस्त्यार नागडो केलो. एवरी डे आमकां कितें कितें पळोवंक मेळटा गायज. म्हाका खरेंच वायट दिसता, कितें चल्लां संवसारांत, कितें चल्लां. कॉमेंट पास करा, कॉमेंट वचोन करा, उलया, कॅमेरा काडा, व्हिडिओ काडा, उलया. कोणा बद्दल? करप्शन चल्लां तेंच्या बद्दल, कोण रेप करता तेंच्या बद्दल, कोण मर्डर करता तेंच्या बद्दल, कोण नाका जाल्ले करता तेंच्या बद्दल. असलें प्लीज करनाकात. तो मनीस येयलो, तेणी कितें म्हटलें, तेका कितें करूंक जाय, तो आमचो लॉ करतलो, देव करतलो. हेज्या खातीर तुमी तुमचें हें तोंड पिड्यार करूं नाका, नाका जाल्ले कॉमेंट मारून. आमच्या गोंयाचें पीस मेंटेन आहा, तें पीस उडोवं नाका.
नाल्यार फाल्यां हर एक धर्माचो लोक एकामेकाक पळयतलो आनी गायो मारतलो, अरे हो त्या धर्माचो, हो त्या धर्माचो. नाका करया गायज प्लीज. म्हाजी ही व्हिडियोज तुमी पळयता, आय एम अ यंग कंटेंट क्रिएटर. म्हाज्या सारके जे कॉमेंट कोण मारपी आसा ते खूब जाणटे, वेल एज्युकेटेड, तेंच्यांनी संवसार पळयलेलो आसा. आमी तरी आजून संवसार कितें तो पळोवंक पसून ना. आनी आमकां इतली समज आसा, तुमी कित्याक अशें करता सांगा, कितें म्हणूंक सोदता? मेन कितें आसा जाणां गायज, जे चेडूं केन्ना खंयच्या तरी संकटान पडटा जावं केन्नाय कोणाक कितें गरज आसता, तेका लागून आमी सगळे जितले बी आमच्या गोंयान रिलीजन्स आहा ते सगळे एक जावन एकामेकाक पावपाक जाय, हेल्प करपाक जाय. झगडोकूच जाय जाल्यार असल्याक झगडात जेका खंयच्या तरी चेडवाचो रेप जाता, मर्डर जाता, खंयच्या फॅमिली वांगडा सारकेंच वायट जाता, वर्स जाता, तेका लागून आमी सगळीं जाणां एक जावपाक जाय. ना आसले की हेजो धर्म तेजो धर्म, ना गायज, रॉंग ते. खूब खूब म्हाका सारकें हर्ट जालें हें सगळें पळोवन. आनी एके वाटेन जे थोडे जाण कॉमेंट मारपी आसता पळय, हांवें खूब जाणांचे कॉमेंट्स पळयले, ते थोडे आमचे सबस्क्रायबर आमच्या व्हिडियोंचेर कॉमेंट मारतात, गॉड ब्लेस यू अभियन, कित्याक फॉर वॉट एवर यू आर डुईंग. आमकां खूब बरें दिसता, तुमी खूद इतली स्ट्रगल करतात तरी तुमी लोकांक हेल्प करतात. आनी तोच खूद मनीस वचोन नाका जाल्लो कॉमेंट मारता देव धर्माचेर. खूब पळोवन म्हाका वायट दिसता तुमी अशें करतात म्हणून. जस्ट परत हे चवथे फावट तुमकां सांगता, म्हाजे 2 व्हिडियो पयलींचे व्हिडियो पळयात, ते जाणटेल्यांचेर कितें चल्लां तें पळयात. मात पासून तुमकां मनाक लागना, ती व्हिडियो पळोवन मनाक लागना, तो तरी एक मनीस तुमी पळयतात. ह्या आख्ख्या आमच्या एंटायर गोंयान कितले लोक आसतले, कॉमेंट करून म्हाका सांगात तुमी. हांवें कितें उलयलो, रॉंग उलयलो जाल्यार. एवरी डेचे झगडे, एवरी डेचे प्रॉब्लम, एवरी डे कॉमेंट्स, एवरी डे सोशल मिडियाचेर न्यूजाचेर हें तें आयकोंक येता म्हाका. खंय हांगा मारलो, हेका मारलो, तेका एसॉल्ट केलो, हेजो रेप केलो, तेका हें केलो. प्लीज. आमचे गोंयकार समाज एकमेका वांगडा अशेंच झगडात रावत जाल्यार तेजो फायदो कोणाक जातलो सांग? भायल्या लोकांक, जे हांगासर येता, नाका जाल्ले करता आनी पोवता, तेंचेर कोणाचो लक्षात वयचो ना. सारकें न्हय? आमचो गोंयान आमचे सिस्टम इज रियली नॉट गूड. आमचे यंग भुरगे जे बरे शिकलेले आसा तांकां काम धंदो ना. काम धंदो आसा जाल्यार तांकां पेमेंट चड आसना, आनी त्या पेमेंटान आयज काल कांयच जायना. 10,000 आयज म्हयन्याक पेमेंट पडटा जाल्यार 10,000 कितें जातलें? घराची लायटीची बिलां, जे आतां स्मार्ट मिटर येवपाचें आसा तेजी बिलां भरोंक जातलें, उदकाचें बील, भुरग्यांचें ट्युशन, भुरग्यांचें कॉलेजी स्कूल, घराचें राशन, EMI आनी कितें आवय बापायचें मेडिसीन 10,000 जातलें? जायना. आमचे भाव भयण बाबडे UK वयता, लंडन वयता, कित्याक? थंय वचोन मजा मारपाक न्हू. मजा कोण मारिना थंय वचोन. दीस रात मेहनत करता, सकाळीं वयतात कामाक आनी रातचे येतात, थंडेन, गरमेन, पावसान. म्हाका खरें एवरी डे हें पळोवन खरें बेजार येयल्लो आसा गायज, खरेंच. एंड ही व्हिडियो तुमकां केला जस्ट म्हाजी व्हिडियो ही पळयात गायज. 2 दिसां पयलींची व्हिडियो पळयात, तुमकां खरेंच चुरचुरे दिसना. कितें म्हणपाचें तुमकां?